तांकां तुम्ही नोकऱ्यो दिवंक ना, तेंची तुम्ही घराय व्हरतात आनी तांकां तुम्ही आतां सांगता 10,000 रुपया तुम्ही बॉन्ड भरपाचो म्हणून 6 म्हयने घरान लिपोवन ओग्गी रावपाचे भिवन. म्हणजे पोर्तुगीज गेले तर तुम्ही आता नवीन हांगा पोर्तुगीज तयार जाले. हे न्यू पोर्तुगीज आसा पळय, ह्या न्यू पोर्तुगीजाच्या अगेन्स्ट आता जर गोंयकार जागो जायना, गोंयकार जर आवाज काडिना, हे नवीन पोर्तुगीज जे बीजेपी येयला पळय आमकां काबार करून उडयतले, आमचे अस्तित्व नष्ट करतले. सो गोंयकारांनी जागे रावपाक जाय. आनी भोमाकारांक इतलेंच सांगता की जशे एवरी टायम आमी तुमच्या वांगडा आसले तशे ह्याय फावट आमी तुमच्या वांगडा आसतले. तुम्ही भिवपाची गरज ना. जो सीएम सांगता तुमकां भिवपाची गरज ना, आमी आतां भोमाकारांक सांगता तुमी भिवपाची गरज ना. आरजी तुमच्या वांगडा आसली, आसा आनी ह्याय फुडें आसतली. देव बरें करूं. ना ना प्रत्येक जाणांक हो ही नोटीस कित्याक प्रत्येक जाणांक वयता ती माग केल्या. सो प्रत्येक जाणांक 10,000 म्हणजे 22 जाणांचे कितले जाले तुम्ही आनी गरीब लोक, बारीक समाजातले लोक, तांकां जर अशे त्रास करपाक लागले जाल्यार कशें जातलें. आतां नांवांत तुमी वाचा, तुमी पळया बोमकार, मागीर नायक, मागीर गावडे, ह्या लोकांक हे त्रास करतात. अनेक विषय जावन सीएम सरांनी स्टेटमेंट केलो अर्बन नॅक्सलाइट गोंय आनी गोवान लोकांक इन्फ्लुएन्स. हेच ते अर्बन नॅक्सलाइट न्हू, हेच अर्बन नॅक्सलाइट जे आपल्या गांवांक लागून आपल्या अस्तित्वाक लागून झगडटा तेच अर्बन नॅक्सलाइट जाल्ले आसा. आनी हे बेस्ट स्टेटमेंट न्हू तें, ही स्टेटमेंटां आसा पळय म्हणजे फुडें बीजेपी कितें करपाची आसा. फॉर एग्जाम्पल बेस्ट एग्जाम्पल दिता तुमकां, दॅट इज टॅक्सी. टॅक्सीकारांक खूब वर्सां पयलीं माफिया म्हणपाक तेंच्यांनी चालू केले. त्यांच्या IT सेलान माफिया म्हणपाक चालू केले. जे केन्ना टॅक्सीन बसोकूच ना, जेणे कोणे टॅक्सीची सर्विसूच घेवंक ना, तांकां टॅक्सी माफिया म्हणपाक चालू केले. त्या नंतर ते जाल्या उपरांत टॅक्सीकार गोंयकार माफिया म्हणून तेंच्यांनी मागीर गोवा मायल्स प्रमोट केली आनी गोवा मायल्स हाडली. हे भितर घेतले. सेम स्टेटमेंट आतां सीएम करता. सीएम गोंयकारांक अर्बन नॅक्सलाइट म्हणटा, सो दॅट जेन्ना गोंयकार रस्त्याचेर येतलो आपले अस्तित्व राखपाक तेन्ना तांकां अर्बन नॅक्सलाइट म्हणून तांकां असले नोटिसे काडटले आनी भितर उडयतले. आनी ही सुरवात आसा, हे लोकांनी लक्षांत दवरपाक जाय की ही सुरवात आसा. बीजेपीचे जर फुडें सरकार येयले जाल्यार गोंयकारांनी आपल्या घरांक सुद्दां रावपाक गोंयकार सेफ नासतलो. केन्ना कोणाचे घर वचत नेम ना. आता ही जी घरां वयतात भोवमा, हे कितल्याशाच लोकांनी बीजेपीक सपोर्ट केला आसतलो, बीजेपी वांगडा भोवला आसतले, तांकां मतां मारल्या आसतली, तांकां मतां मार म्हणून आख्या गांवार सांगला आसतलें. तेच लोकांची हांगा घरां वयता. फाल्यां कोणाचें घर वचपाक शकता. हे बीजेपीक तूं तेंचो कार्यकर्ता, तेचो सपोर्टर ना तेंचो मेंबर म्हणून काय पडलेलें ना. हांकां पडला फक्त कॉर्पोरेटांक प्लीज करपाचें. व्हडले बिल्डर आसात, जे कोल माफियाज आसतले, लँड माफियाज आसा, तांकां सपोर्ट करपाचो आनी गोंयकारांक पेजेक लावपाचें, हें तेंचें षडयंत्र आसा आनी प्लॅन आसा.